God in heaven, we praise and we thank you. We worship you, we adore you, we glorify and exalt your holy name on high. You alone are worthy of all praise and honor. You are our God, you are our King, and you are our Savior. Today, as we come forth here to listen to your word, to glorify and exalt your holy name on high, you alone are worthy of all praise and honor. You are our God, you are our King, and you are our Savior. Let every plan you have for us, as in Jeremiah 29:11, be made complete in our life according to your riches in glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 सगळी ताळी बिडून देवाक वखांडी आरगाडी महिमा. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. सगळी बसूया. Praise the Lord. Come on. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Good evening, my dear brothers and sisters. Deva kargan, Deva no di samka dillo asa. Magal babari no eyes, Deva che utar machai kuyami. And as we go ahead listening to the word of God, let us believe and trust की जेन्ना आमी देवाचे उतर आयकता कितें ना कितें बरें जायत आसा पळय तें आमी ओळखून घेवपाक जाय, आमी सोजमोनी घेवंक जाय. So let's believe and trust that God is at work in our life and God is making all things possible in our life. Hallelujah. खेरीत भाशेन आयज आमी मागणें करुया आमचो ब्रदर क्रिस्टोफराचो डॉक्टर चेडो ग्लोरियन कितें जाला तो बावडो 7 दीस बरो नासलो. कित्याक म्हणल्यार तें खरान जालें आमच्या एरियान बा त्या सायडीक भरपूर मलेरिया, इन्फ्लुएन्जा, टायफॉयड असले तरेचे म्हणटा ते एनवायरमेंटल डिजीज भरपूर जाल्ले आसा. सो हे धाकटी भुरगीं पावसान खेळटा, हिंगा थिंगा कितें लागता, उदक पिलीं, कितें ज्यूस पिलो, हें तें भरपूर थंडी जाता. आनी हे भाशेन हो धाकटो भुरगो सांपडलेलो आसा आनी परवरी ताका एडमीट केल्लो आसा. ते पासत काल गेले ते 2-3 दीस ब्रदर क्रिस्टोफ आमचे मोदी ना. सो तो भुरग्या बारा थिंगा टेन्शनान आसा. आनी तेंच न्हय, खूब जाण भुरग्यांनी पासून सांगलेले आसा. हांगा ब्रदर पासून आसा, ताच्या पुता खातीर मागणी करतालो. सो एवरीबडी अंडरगोईंग लॉट ऑफ आनी प्लेटलेट काउंट्स म्हणटा ते भुरग्यांचे बा खूब जाणांचे देंवलेले आसा. सो पीपल आर हॅविंग अ टफ टायम इन द हॉस्पिटल्स, ट्रायंग टू क्लियर देयर medical issues. So we will pray for all of them. Today we'll pray to God for healing. Ask God to work miracles in our life. Magal babani no pavitra pustak amka sangta Psalms 107 verse 20. Psalms 107 verse 20, the Bible tells us, I sent my word and healed your diseases and delivered you from the grave. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Yes. पवित्र पुस्तक म्हणटा, हांवें म्हणटा म्हजें उतर धाडून म्हणटा तुका पेगवणी दिली म्हणटा. तुका म्हणटा सुटका दिली, तुका पेगवणी दिले म्हणटा. उतर धाडून, कितें धाडून? उतर धाडून. देवाच्या उतरान तें बळ आसा आनी ती शक्ती आसा. आय सेंट माय वर्ड अँड हील्ड युअर डिजीजीस अँड डिलिवर्ड यू फ्रॉम द ग्रेव. हालेलुया. फोंडांतलो म्हणटा, डिस्ट्रक्शनांतलो म्हणटा तुका हांवें निवारला. हालेलुया. द मेजर प्रॉब्लम इज मोगाळ बाबरी नो. मेजर प्रॉब्लम कितें म्हणल्यार आमकां लोकांक म्हणटा तें देवाची उतराची माहिती सामकी ना. देवाची उतराची एक नॉलेज आसा, माहिती आसा, बट टोटल थर नॉलेज म्हणटा तें ना. थर नॉलेज, स्ट्रॉंग नॉलेज म्हणटा तें आमकां आसोंक जाय. हें देवाची उतराची म्हणटा तें थर नॉलेज, बरी माहिती ना म्हणटकूच आमच्या लोकांचें म्हणटा तें नाश निसंटन जाल्लें आसा. होसेया चॅप्टर 4 वर्स 6 पवित्र पुस्तक म्हणटा, माय पीपल हॅव पेरिश्ड ड्यू टू द लॅक ऑफ नॉलेज. What knowledge? The knowledge of the word of God.
म्हज्या लोकांचें म्हणटा तें नाश निसण पवित्र पुस्तक अशें म्हणना की माय पीपल हॅव पेरीश बिकॉज दे आर नॉट क्रिश्चियन्स, माय पीपल हॅव पेरीश बिकॉज दे हॅव नॉट टेकन बॅप्टिझम, माय पीपल हॅव पेरीश बिकॉज दे हॅव नॉट गॉन टू चर्च, माय पीपल हॅव पेरीश बिकॉज दे आर लिव्हिंग, माय पीपल हॅव पेरीश बिकॉज they live in big palaces and because they are very rich. God is not telling all those things. देव तसलें सांगिना. देव अशें म्हणना की म्हज्या लोकांचें निसंडन जाल्लें आसा कित्याक ती क्रिस्तांव जावंक ना. फर्स्ट मागीर देव अशेंय म्हणना कितें म्हाज्या लोकांचें निसंडन जाल्लें आसा कित्याक ती चर्चीन वचना. गॉड इज नॉट बॉदर्ड अबाउट ऑल दीस थिंग्स. देवाक म्हणटा तें आमचो संबंध देवा वांगडा. माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, रिमेंबर वन थिंग, नो चर्च इज गोइंग टू टेक यू टू हेवन. What is going to take you to heaven is your relationship with God. Amen. Hallelujah. You know, my prayer meeting, his prayer meeting, her prayer meeting, these are all showing you the way. हे सगळे म्हणटा ते एक वाट दाखयता. ओके, हे सगळे एक वाट दाखयता. पूण मोगाळ बाबरेनो, इतलें वाट दाखोवन पासून कोणी तर ती वाट धरूंक विसरता आनी ते वाटेर चलना जाल्यार ती आपणाचेर लक्ष थंय ती पावची ना. सो तेच भाशेन यू नो माय पीपल आर पेरीश ड्यू टू द लॅक ऑफ द नॉलेज ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. लोकांचें म्हणटा तें नाश निसंडन जाल्लें आसा. नाश निसंडन म्हणटा तें तरेतरेचें आसा. थोड्यांक म्हणटा ते कुडीची पिकवणी दी, थोड्यांक म्हणटा ते शांती समाधान, थोड्यांक फायनान्शियल प्रॉब्लम्स, थोडे म्हणटा ते कुटुंबाचे प्रॉब्लम, थोडे म्हणटा ते ऑफिसान प्रॉब्लम, थोडे म्हणटा दुसरे जाग्याचे प्रॉब्लम, म्हणजे तरेतरेचे म्हणटा ते कॉम्प्लिकेशन्स आसा, प्रॉब्लम्स आसा, फॅमिलीन प्रॉब्लम आसा, हांगा थिंगा प्रॉब्लम आसा, लॉट्स ऑफ डिफिकल्टीज, लॉट्स ऑफ कॉम्प्लिकेशन्स, लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स, एंड वी फील वी आर पेरिशींग. आमचे नाश निसंडन जाता तशें दिसता. पूण मोगाळ बाबान आयकून घे, नाश निसंडन जाता खरें कित्याक लागून? देवाची उतराची म्हायती ना. द बायबल टेल्स कितें म्हणटा, John chapter 6 verse 63, my words that I have spoken are spirit and life. म्हणल्यार कितें? पवित्र पुस्तक म्हणटा की जे उतर म्हणटा हांव उलयला, जी उतरां हांव उलयला तें जावन आसा म्हणटा तो आत्मो. कसलो आत्मो? जिवीत दिता पळय तसले तरेचो आत्मो. त्या आत्म्या वरवीं मनशाक जिवीत मेळटा. त्या आत्म्या वरवीं मनशाक जिवीत मेळटा म्हणटकूच ताका सगळें फावो जाता. डोंट बी अंडर द इम्प्रेशन लायफ मिन्स दीस ब्रेथ that is there and to jiva asa boy that is jivit. I mean jive asa आणि हे आमचे जिवीत. नो, that is life, no doubt about it. but हे जिवीत पासून हाजे सराउंडिंगान भरपूर आसा. एक बरें काम असल्यार तुजें जिवीत बरें जातलें, बरी भलायकी असल्यार तुजें जिवीत बरें आसतलें, बरी फामील आसली जाल्यार तुजें जिवीत बरें आसतलें, तुजो काम धंदो व्यापार बरो चलता तुजें जिवीत बरें आसतलें, तुजे फायनान्सीस बरें आसल्यार तुजें जिवीत बरें आसतलें. हे भशेन म्हणटा देर आर लॉट्स ऑफ थिंग्स अटॅच टू लायफ. सो ऑल दीस थिंग्स पुट टुगेदर, when they all stand good and stand tall, and when they all are fine with you in your life, that's when your life is complete. Hallelujah. Hallelujah. All these things put together is life. So हे भशेन पवित्र पुस्तक म्हणटा हे जिवीत आमचें परिपूर्ण जावंक जाय जाल्यार, हे जिवीत आमचें संपूर्ण जावंक जाय जाल्यार आमकां देवाची उतराची गरज आसा. आनी बेश्टे देवाचें उतर मेळ्ळें म्हण जायना. देवाची उतराची म्हायती, ताची नॉलेज आमकां बरी जाय. कोण एकटे भुरग्याक म्हणटा ती एक भूक लागली, ताची आवय ताका एक बिस्किटीचें पॅकेट दिता. बिस्किटीचें पॅकेट दिना फुडें तो बिस्किटीचो पॅकेट घेवन, तो पुडो घेवन तो तर बेश्टोच हातीन घेवन बसला जाल्यार, ते उगडे करून खायना जाल्यार, एक बिस्कीट काडून तो बुडोवन खायना जाल्यार तो बिस्कीट तो पुडो म्हणटा तो वेस्ट. तो इट्स अ वेस्ट, इट्स युजलेस. बेश्टो हाडून फायदो ना. आनी घरतेवरान आवय येवन पळयता, अरे तुका म्हणलें बिस्कीट दिल्लें हातीन, तूं भूक लागता म्हणटालो, तुका हांवें तरी एक बिस्किटीचें पॅकेट दिलां म्हणटा खावपाक, तुवें तें चायेन बुडोवन खावपा जालें, दुदान बुडोवन खावपा जालें, तुवें कितें करूं ना म्हाका जाय, म्हणजे लागीं जायना खावपाक, म्हाका तें खावपाक ती उमेद ना, म्हाका ती रूच ना, हें तें सांगता जाल्यार इट इज बेसिकली यू आर ट्रायंग. दॅट बॉय इज व्हेरी केअरलेस इन लायफ. आनी कितें जातलें, तो भुकेन तसोच तो भुरगो पिडेस्त जातलो. तेच भाशेन आमच्या जिवितांत देवान आमकां ताजें उतर दिल्लें आसा. ते उतराचेर म्हणटा बरें नियाळ करिना जाल्यार, ते उतराचेर म्हणटा ती बरी एक नॉलेज आमकां ना जाल्यार, ते उतरा प्रमाणे आमी चलोवंक लागना जाल्यार म्हणल्यार फायदो ना. इट्स युजलेस. म्हणल्यार द मॅनिफेस्टेशन ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड वील नॉट बी देर.
त्या उतरा वरवीं उत्पन्न जाता पळय तो पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमकां तो फावो जावचो ना आनी तो अभिषेक फावो जायना तेन्ना आमकां तें जिवीत फावो जायना तें जिवीत प्राप्त जायना सो गरजेचें मोस्ट इम्पॉर्टंट एट दीस पॉयंट ऑफ टायम आमकां तो जिविताचो आत्मा आमकां जाय ते देवाचे उतरा उदेशी उत्पन्न जाता पळय तो आत्म्याचो अभिषेक ताची गरज आमकां आसा आनी तो आत्मो आमकां फावो जाता तेन्ना एक म्हणटा तें आमच्या जाग्यार बसोंक लागता इफ यू टेक द वर्ड ऑफ गॉड फ्रॉम द बुक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 and 9 पवित्र पुस्तक म्हणटा कितें म्हणो कीप द बुक ऑफ द लॉ ऑन युअर लिप्स ऑलवेज मेडिटेट अपॉन इट बाय डे एंड बाय नाइट so that you may observe all that what it is written in it, then you will make your way prosperous and successful. Hallelujah. Come on, hallelujah. But keep the book of the law on your lips always. But पवित्र पुस्तक हे स्मृतीचें पुस्तक म्हणटा म्हणल्यार कितें बायबल हे स्मृतीचें पुस्तक म्हणटा सदांच तुज्या होटाचेर आसूं दी तेजेर म्हणटा होटाचेर असलें म्हण जायना पण दीस आनी रात म्हणटा तेजेर नियाळ करता तेन्नाच कळटलें कितें करचें ना करचें कितें मेळचें आसा कितें मेळचें ना कितें आशिर्वाद न्हू पवित्र पुस्तकान देवान आमचे खातीर कितें बरयल्लें आसा आमकां कितें फावो जावचें आसा आमकां कितें फावो जावंक जाय आमचे खातीर कितें दवरलेलें आसा आमचे खातीर कितें दवरूंक ना कोणाक कितें दवरलां कोणाक कितें दवरूंक ना आमी खंय वयचीं कितें कितें करचें कितें ना करचें हें सगळें वेवसायान बरयल्लें आसा आनी देवाचें उतर ओटाचेर दवरलें म्हण जायना तेजे दीस आनी रात नियाळ करता तेन्नाच आमकां कळोन येता हें सगळें पवित्र पुस्तकान बरयलें पळय सगळें डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आमकां तें मेळटा तें डिटेल्ड इन्फॉर्मेशना प्रमाणे जेन्ना आमी आमचें जिवीत चलोवंक लागता आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी चलोवंक लागता तेन्नाच म्हणटा तुका प्रॉस्पेरिटी फावो जाता आनी तुज्या जिवितांत तुज्या वाटेक तुका सक्सेस मेळटा आमेन हालेलुया हालेलुया मोकळ भाव न्हू आमचे खूब जाण म्हणटा ते आमचो लोक म्हणटा तो भरपूर चर्चीन टायमार वयता चर्चीक वयता हे प्रोग्राम चुकयना चर्च प्रोग्राम चुकयना संडे चर्च चुकयना सगळें खूब तरेचें सगळें करता पूण इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड सामकें म्हणटा तें फेल केन्ना केन्ना आमच्या लोकांचें एक फावट मोकळ भाव न्हू एकलो मनीस एकलो पास्टरा लागीं गेलो तो एक अनबिलिवर म्हणल्यार कितें तो एक जेजू क्रिस्त म्हणल्यार फकत ताका जेजू क्रिस्तान नांव खबर आसा पूण तो क्रिस्ती धर्माचो मनीस न्हू पूण ताची बायल म्हणटा ती धर्मपत्नी शी वॉज अ क्रिस्टियन सो ताचें सांगप कितें म्हणल्यार एवरी डे संडे म्हाका चर्चीन वचपाक जाय आपूण कंपल्सरी चर्च अटेंड करतलें तेन्ना घरा येतलें सो आय एम अ बॅप्टायज क्रिस्टियन आय एम सेव्ड सो तूं येना जाल्यार श्योरली देर इज हेल्प फॉर यू तूं शुअर म्हणटा इफेरणान वयतलो आनी तुका आनी तेजे शिवाय आनी कांय जागो ना हे भशेन सदां ताका म्हणपाचें आनी वचपाचें प्रेयर मिटिंगेक एक दीस हो मनीस हो पास्टर लागीं वेता आनी सांगता पास्टर म्हणटा हे तुजे चर्चीन इतलो लोक येता 100 म्हणटा हो सगलो लोक तांचें जिवीत बदलून आसा काय हेंचे सगळ्यांचें जिवीत बदल्लां काय हॅज देयर लायफ चेंज्ड आनी खरेंच प्रमाणीक लोक काय सो पास्टरान बरें गर्वान सांगलें कितें म्हणो ऑफकोर्स म्हण बोललो सगलो लोक प्रमाणीक सगल्यांचें म्हणटा लायफ जिवीत चेंज जाल्लें आसा आनी सगळें बरें चलता एंड एवरीथींग इज व्हेरी ब्युटिफूल इन देयर लायफ अशें म्हणटा तें बरें गर्वान म्हणटा तें पास्टरान त्या मनशाक सांगलें मागीर आनीक थोड्या दिसांनी परतो हो मनीस त्या पास्टरा लागीं येता कित्याक म्हण येता म्हणल्यार तो कितें जालें ब्रदर म्हणटा तो कितें जालें तूं आयला आयज कितें जालें परत ना पास्टर म्हणपा लागलो संडे सकाळीं फुडें म्हणटा म्हाजी बायल उठोन सगळी रेडी जाले चर्चीक येवपाक आनी हांव चर्चीक वचना म्हणटकूच ताणें म्हाका सांगलें वचोन सकाळीं फुडें वचोन भाजी पालो सगळें घेवन यो येता तेन्ना मटन बा घेवन यो आनी घरा दवर आनी चर्च प्रोग्राम जावन आयिल्ले उपरांत हांव घरा येता हांव मागीर ताचे उपरांत रांदतलें आनी आमी जेवया मागीर सो हांवेंय ताका ओके म्हणलें आनी तें गेलें मागीर थोड्या वक्तार म्हणटा हांवूय बाजारान गेलो दिसता लुक्स लायक मातसो लेट पावलो बाजारान कितें मेळचें आसलें तितलें मेळ्ळें फकत तें मटन मेळोंक ना म्हाका मातशें आय थिंक दीस संडे तें मातशें बेगीन काबार जालें मास सो ताका लागून म्हणटा तें म्हाका मेळोंक ना सो हांव घरा आयलो
आनी आतां कितें करचें आतां तें बायलूय म्हज्या चर्चीन आसा तें ना म्हणटकच हांवें कितें घेवचें कशें घेवचें कांय कळना तें कित्याक चर्च प्रोग्रामान फोन मारता तेन्ना डिस्टर्ब जावंक शकता म्हण हांवें मारूंक ना अशें पण पास्टर म्हणटा हांव बाजारान वयता तेन्ना चर्चीन म्हणटा तो बेश्टीक नदर मारया म्हण हांवें मारलेली म्हाजी बायल म्हणटा ते उमेदीन म्हणटा ते ताळयो पेटोवन उडयो मारून नाचोन गायनां करतालें इतलें बरें दिसतालें पळोवपाक शी वॉज टॉप ऑफ द वर्ल्ड आनी पास्टरूय म्हणटा वय वय तुजी बायल नंबर 1 गायनां करपाक कांतरां म्हणपाक प्रेज एंड वर्शीप करपाक नाचपाक प्रेज एंड वर्शीप ताळयो पेटोवन करपाक तेजे असलो वर्शीप लिडर कोणूच ना अशें म्हण ताका सांगलें वय पास्टर म्हणपा सामकें तुजी खबर मागीर आतां सांग म्हणपालो पास्टर कितें खबर कितें जालें ना बाजारान पास्टर तें दिसा तें मटन बा मेळोंक ना सो हांव येयलो आनी हांव रावलां घरा आनी मागीर एक अर्दे वरान म्हाजी बायल आयली आनी ताणें विचारलें बाजार बा हाडला काय तुवें हांवें सांगलें वय गो म्हणलें तें कितें सांगलेलें पळय तें भाजी कितें टोमॅटो ऑनियन्स कोथमीर हें सगळें कितें तें सगळें हाडलां पूण तें मटन हाडूंक पावोंक ना अशें म्हणटा एकूच उतर हांवें म्हणलें पास्टर म्हणपा लागलो तो मनीस त्या पास्टरा लागीं पास्टर जितलें तें तुमच्या चर्चीन उडी मारून ताळयो पेटोवन नाचोन म्हणटा देवाक आर्गां दितला तितलेंय म्हणटा ताणें तिंगा परत करून दाखयलें डिफरन्स कितें म्हणल्यार गायनां नासली देवाची उतरां नासलीं नाच असलें बोबाड आसलो ताळयो आसल्यो डान्स आसलो सगळो आवाज आसलो पूण नाका जाल्ले उतरांचो इतलो बोबाड म्हणटा म्हज्या बायलेन गेलो अँड फॉर अ मोमेंट आय वॉज वॉन्डरींग ही बायल म्हजी चर्चींतल्यान आतांच येयला आनी असली तरेची उतरां नाका जाल्लीं उतरां एक मिनीट ताजे लागीं नासलें विचारपाक कित्याक कितें जालें वॉट वॉज द प्रॉब्लम कित्याक तूं हाडूंक पावना कितें जालें नाजाल्यार आनी कितें हाडचें ना मागीर तूं सांग म्हाका अशें ना वचून हाडुया आमी तशें म्हणजे शांतिकायेचें एक उतर कांय ना सामकें रस्त्या वयलें सुणें भोगता तशें हें घरान भोगपाक लागलें तेकाच लागून पास्टर म्हणून ते दिसा तुका विचारलेलें की चर्चीन येता पळय तो लोक सगलो चेंज जाल्लो लोक आसता काय तसोच लोक चेंज जायनासतना संडे संडे येवन करपाचें आसा पळय तें नाटक करून परते घरा वयता तसले तरेचो लोक आसता काय तूं सांग पास्टर आतां म्हाका म्हणपा लागलो खरेंच म्हजी बायल चेंज जाल्या काय तुज्या चर्चीन येवन ते पास्टरान ताका सांगलें आय एम सॉरी ब्रदर तुजी बायल अजून चेंज जावंक ना एंड आय एम सो सॉरी म्हाज्या चर्चीन आसून बसून तें चेंज जावंक फावोंक ना तेन्ना तो अनबिलिवर म्हणपा लागलो कितें म्हण पास्टर आतां म्हजेन तेजे मदीं फरक कितें ते पास्टरान सांगलें ताका तूं देव मंदिरान येनासतना प्रमाणीक जिवीत जियेता आनी हें देव मंदिरान येवन कायद्या प्रमाणे कितें करूंक जाय सगळें करून बसून त्या लायफान प्रमाणीक जिवीत जियेना युजलेस असले लोकांची म्हणटा म्हाका चर्चीन गरजूच ना म्हणपा लागलो आनी देवाकूय इतली बरी उमेद ना असल्या लोकांची म्हाका बाबरी न्हू वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज इगर्जेन देव मंदिरांत करपाचें आसा तितलेंय ती करतात आनी घरा वचून देवाची भुरगीं जावच्याक देवदूतां भशेन जिवीत करचे बजाय ती देंवचारा भशेन वागूंक लागतात आनी देंवचाराची कामां आनी देंवचाराची कर्तुबां म्हणटा तें तांच्या जिवितांत भरपूर जावंक लागता हियर द बायबल टेल्स अस व्हेरी क्लियरली कितें म्हणून देवाचें उतर म्हणटा तें सदांच तुज्या होंठांचेर आसूं दी लेट द वर्ड ऑफ गॉड बी ऑन युअर लिप्स ऑलवेज मेडिटेट अपॉन इट बाय डे एंड बाय नायट देवाच्या उतराचेर म्हणटा दीस आनी रात तूं नियाळ कर नियाळ केल्यारूच म्हळ्यार वाचले उपरांत नियाळ करपाक जाय नियाळ केल्यारूच आमकां कळून येतलें देव कितें उलोवंक सोदता देव कितें सांगूंक सोदता एके वस्तुरीक कितें सांगूंक सोदता एके दादल्याक कितें सांगूंक सोदता कसलें जिवीत ताणें जियोंक जाय ताणें कितें करचें आनी ना करचें ताणें खंय वयचें ना वयचें कितें भाशेन आपणें लायफ ताणें उरोवंक जाय खंयच्या लेवलाचेर ताणें वचूंक जाय भुरग्यांक कशें सांबाळचें आपणाचें लायफ कशें सांबाळचें कसले तरेच्या पातकान ताळणी येता तेन्ना पातकां कशीं पयस करचें हें सगळें इन्स्ट्रक्शन पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा हें वाचता तेन्ना मनशाक एक बरी नॉलेज मेळटा नॉलेज मेळ्ळे उपरांत जेन्ना तसले तरेच्यो परिस्थित्यो तेज्या जिवितांत येता तो ऑटोमॅटिकली ना म्हणूंक शकता
तो ऑटोमॅटिकली वय म्हणूंक शकता. ताणें खंय वयचें, कशें डिसिजन घेता, कितें करचें, सगळें म्हणटा तें देवाच्या उतरा प्रमाणे करूंक लागतलो. देवाचो आत्मो ताचे भितर जियेता म्हणटकच देवाच्या आत्म्याच्या अभिशेकान तो चलूंक लागतलो. आनी तो देवाचो आत्म्याचो अभिशेक जो आसा तो ताका चलयतलो एवरी स्टेप ऑफ हिज लायफ. तो चलयतलो, तो ताका वाट दाखयतलो. खंय वयचें न्हू, कितें करचें, कितें ना करचें, खंय उलोवचें, कितें उलोवचें, खंयच्या जाग्यार उलोवचें, खंयच्या जाग्यार उलोवचें न्हू, कितें उलोवचें, उलयलें जाल्यार कितें उलोवचें न्हू, हें सगळें म्हणटा तो देवाचो आत्मो आमकां गायड करतलो. आनी असले तरेचें एक जिवीत जियेता तेन्ना म्हणटा, तूं वेता तेन्ना म्हणटा तुका प्रॉस्पेरिटी मेळटली, सक्सेस मेळटली, कसलेंच उणेपण तुज्या जिवितांत आसतना. आनी सदांच लायफान तूं जैतिवंत जावन एक जैतिवंत जिवीत तूं ह्या संवसारांत जियेतलो. आमेन. गिव द लॉर्ड द मायटी हँड ऑफ प्रेज. हालेलुया, हालेलुया. देवाच्या उतराचेर नियाळ करता तेन्नाच आमकां कळोन येता, देवाच्या उतराचेरच आमकां नियाळ करता तेन्ना आमकां कळोन येता की पवित्र पुस्तकान जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 17 अशें बरयल्लें आसा. कितें म्हणो, आय विल रिस्टोर युअर हेल्थ अँड हील यू अगेन. मोगाळ भाव भयणीनो, थोडी वर्सां पयलीं जेन्ना हांव बरो नासलो, आय वॉज नॉट वेल, बरो नासलो, आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तें म्हाका वाचपाक म्हणटा तें बरें त्रास जाताले, कित्याक म्हाज्या दोळ्यांच्या प्रॉब्लमाक लागून. आनी हांव देवाचें उतर ऑडियो बायबलान आयकतालो. आनी आयकता तेन्ना देवाचें उतर आयकता तेन्ना सडनली थंय तें उतर येता, आय विल रिस्टोर युअर हेल्थ अँड हील यू अगेन. म्हणल्यार हांव तुका पेकोवणी दितलो आनी तुज्या घायांक म्हणटा हांव पेकयतलो. अशें म्हणना फुडें म्हाका एक शॉक आयलो. कितें म्हणल्यार हें पवित्र पुस्तक म्हणटा हांवें कितलेच फावट म्हणटा वाचलेलें आसा, आयकलेलें आसा. उणेंच म्हणटा तें म्हाका आयज पर्यंत म्हणटा ऑलमोस्ट 30 फावट पण हें बायबल हांवें कंप्लीट केल्लें आसा, ऑर मे बी मोर दॅन दॅट, म्हाका तें कावंट ना, बट मिनिमम म्हणटा तें एक 30 फावट म्हणटा तें बायबल हांवें कंप्लीट केल्लें आसा. इतलें कंप्लीट करून पासून सडनली हें उतर एक लायटनींग कशें म्हाका आयलें की देव हें, आनी तेंय केन्ना बरो ना तेन्ना, पेडेस्त आसा तेन्ना, हें उतर येता तेन्ना एक शॉक कसो आयलो. कितें देव म्हजे लागीं उलयल्ल्या भशेन जालें. हांवें म्हणलें सामकें स्ट्रेट तुका सांगप, आय विल रिस्टोर युअर हेल्थ अँड हील यू अगेन. आमेन. हालेलुया. आफ्टर दॅट मोगाळ भाव भयणीनो, ती पिडा, ती रोग, दुयेंस म्हणटा तें हांवें पळोवंकूच ना. हालेलुया, हालेलुया. गिव द लॉर्ड द मायटी हँड ऑफ प्रेज. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाळ भाव भयणीनो, हे भशेन पवित्र पुस्तकान तें लिपलोलें आसा. थोड्या लोकांचें अशेंच सांगपाचें आसता, ब्रदर म्हाजे पुर्वजांनी कितें पातक केलां, म्हाजे पुर्वजांनी कसलें चूक केला काय, हांवें कितें केलां काय, कांयच कळना. आतां मोगाळ भाव भयणीनो, हे येता ते 26, 27 आनी 28 हे चवथेच्या गणेश चतुर्थीच्या हॉलिडेजान 3 दिसांचो रेतीर आमचो दवरला हांवें जाकणीबान 26, 27, 28. एक स्पेशल रिट्रीट. कितें म्हणल्यार सगळें एन्सेस्ट्रल बॉन्डेज, ब्लड लायन डिजीज आनी एडिक्शन्स आनी कॉम्प्लिकेशन्स कितें आहा पळय मनशाचें, ह्या प्रॉब्लमांतलो हातूंतलो भायर सरच्या खातीर एक बरो रेतीर हांवें दवरलेलो आसा. फूल डे, मॉर्निंग टू इवनिंग विथ लंच अँड टी सगळें आसतलें. पूण जाकणीबान 26, 27, 28 ह्या म्हयन्यान. सो ह्या प्रोग्रामान असले प्रॉब्लम आसा पळय ह्या प्रोग्रामान येवन तुमी वांटो घेयात. सो कमिंग बॅक, केन्ना केन्ना लोकांचें सांगप अशें आसता, कितें म्हणो की कसले तरेचे बांदपास म्हणटा, कसले तरेचे प्रॉब्लम्स म्हणटा, हें तें कॉम्प्लिकेशन, कितें करूं, एका लागून आमी कश्ट वता, तेका लागून कश्ट वता, कसलेच तरेचे आशिर्वाद म्हणटा ते म्हाका ना, कसलेच आशिर्वादान हांव जियेना, आय एम अ कस्ट पर्सन. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू क्रिस्त म्हणटा तो श्रापीत जालो आमच्या खातीर. खुर्सार म्हणटा ते ताणें खुर्सार म्हणटा आपले आमचे श्राप काडून उडयले आनी अब्रामाच्या आशिर्वादान ताणें आमकां पावयलो. हे पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा. गलेशियन्स 3:13-14 हांगा बरयल्लें आसा. आनी हें जेन्ना आमी वाचून हें जेन्ना काडून त्या मनशाक दिलें, म्हणलें बाबा सगळें श्राप म्हणटा देवान काडून उडयल्लें आसा. सगळें श्राप म्हणटा तें काडून उडयल्लें आसा देवान. आनी काडून उडयल्या उपरांत अब्रामाच्या आशिर्वादान देवान आमकां पावयला. तो कसले तरेचें उणेपण आमच्या जिवितान आसलें, कसले तरेचें कारण आसा. वी हॅव टू ट्राय एंड फायंड आउट वेर इज द रूट कॉज, कित्याक लागून, खंय कितें जाल्लें आसा.
खंय आमची चाल चुकल्या, कोणाची मिस्टेक कितें आसा देवाच्या नोदरेन आमी प्रमाणीक आसा काय, देवाच्या नोदरेन सामकें आसा काय, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता काय, आमची चाल सामकी आसा काय, खंय कितें आमचें चुकता ताजें म्हणटा तें एक नियाळ करपाक जाय. वेवसायेन म्हणटा तें बसून आमी म्हणटा तें सगळें एक स्टडी करून आनी ताजे उपरांत देवा लागीं वचून ताजे उपरांत देवाची एक भेट आमची जावची आसा, जावंक जाय. आनी ताजे उपरांत देवा लागीं आमचें आत्मसमर्पण करता तेन्ना सगळें समर्पीत केल्ले उपरांत तेजे उपरांत जेजूच्या उमळीक रक्तांची आमी नितळ निर्मळ पवित्र जातली. ताजे उपरांत ऑटोमॅटीक म्हणटा सगळीं दारां उगडी जावन आशिर्वाद म्हणटा अब्रामाचो आशिर्वाद म्हणटा तो एक नदये सारको म्हणटा तुज्या दर्या सारको तुज्या घरांत भितर सरण म्हणटा इतलें तुजें घर देव भरून काडटलो की तुज्या घरांत कसलेंच उणेपण आसचें ना. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मगळ बाबरीनो एक फावट एक नॉन क्रिश्चियन ब्रदर असले नॉन क्रिश्चियन ब्रदर्स म्हणटा ते खूब जाण म्हजे लागीं येतात आनी मागणें करूंक येतात. एक फावट एक नॉन क्रिश्चियन ब्रदर म्हजे लागीं आयलो आनी सांगपाक लागलो ब्रदर 10 वर्सां जालीं म्हणटा काजार जावन आमकां भुरगीं ना. 10 वर्सां जालीं आमकां भुरगीं ना. खूब तरेचें ट्रिटमेंट केलें, मागीर दोतोरांचीं नांवां सांगलीं, ह्या दोतोर लागीं त्या दोतोर लागीं त्या दोतोर लागीं खूब म्हणटा ट्रिटमेंट केलें ब्रदर, पूण कांयच बऱ्याक पावोंक ना आनी कांयच जावंक ना. आनी एक दीस ताणें कितें केलें, ताणें आपणाचे पत्नीक पासून घेवन आयलो. दे आर ऑफ अ डिफरंट रिलीजन ऑल टुगेदर. सो डिफरंट रिलीजन म्हणटकूच हांवें आतां एक्स्ट्रा कांय व्हडलें म्हाका सांगोंक मेळना, कित्याक म्हणल्यार एक स्ट्रॉंग नॉलेज तांकां आसची ना. पूण द बेस्ट पार्ट कितें म्हणल्यार हो भुरगो म्हाज्या प्रोग्रामाक हांगा BM हॉलांत येवपी म्हाज्या ऑनलायनाचेर तो प्रोग्राम पळयतालो. नॉन क्रिश्चियन ब्रदर ऑनलायन तो प्रोग्राम पळयतालो. सो ताका एक भावार्थ वाडलो. ही ट्राय टू गेट इन टच विथ मी. एक दीस येवन मेळलो म्हाका, एक दीस येवन मेळ्ळो आनी रेग्युलरली केन्ना केन्ना फोन मारतालो, केन्ना केन्ना ऑफरिंग्स धाडटालो गुगल पेयाचेर आनी मागणी करून घेतालो. म्हणजे जेजो तर एक बरो भावार्थ आयलो, बरो मोग ताका आयलो. मागीर एक दीस ताणें म्हाका सांगलें, ब्रदर म्हणपाक लागलो प्लीज प्रे. कित्याक म्हणल्यार ट्रिटमेंट केलें, आतां एक लास्ट एक कसलें तरी एक ट्रिटमेंट आमी करपाक सोदता ब्रदर. आनी असले ट्रिटमेंट म्हणजे हेचे पयलीं खूब केल्ले आसा पूण कांय फायद्याक जावंक ना, तें कसलेंच बेनिफीट ना आमकां. पण हे फावट म्हणटा ब्रदर तूं कितें म्हणटा. हांवें सांगलें ब्रदर आयकून घे, पवित्र पुस्तक म्हणटा प्लेस युअर प्लॅन्स बिफोर गॉड अँड आय वील ब्लेस देम. म्हणल्यार कितें, तूं जें कितें करूंक सोदता पळय तूं तें देवा मुखार दवर आनी देव आशिर्वादीत करतलो. असलें तर तुमची एक येवजण आसा, एक प्लॅन आसा, ती देवा मुखार दवर, देव तें आशिर्वादीत करतलो आनी तुका सफलता मेळटली. आनी मागीर पवित्र पुस्तकांतलें मागीर उतर सांगलें की बाबा आयकून घे, पवित्र पुस्तकान एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 26 अशें म्हणटा की नो वुमन इन माय लँड वील बी बॅरन. म्हणल्यार देव ताचे पोरजां लागीं उलयता आनी म्हणटा आपणाची म्हणटा पोरजां खंयचीच एक अस्तुरी म्हणटा, काजार जाल्ली अस्तुरी म्हणटा वांश्टी उरची ना. म्हणल्यार ताका भुरगीं एकूच भुरगो न्हू पूण भुरग्यांचें देणें तेच्या लायफान आसतलें. हांव तेंचे खावणाचे पिवणाचे म्हणून आशिर्वादीत घालतलो. पण देव म्हणटा आशिर्वादाची खबर करता आनी तूं म्हणटा, ताका सांगलें तूं देवाचेर पाती येता, जेजू क्रिस्ताचेर तूं पाती येता, तितलेंच पुरो आमकां. इट इज नॉट नेसेसरी दॅट यू शूड बिकम अ क्रिस्टियन, यू शूड बिकम दीस, यू शूड कॅरी सम क्रिस्टियन नेम. नो, बिलीव इन जीसस. द बायबल टेल्स यू विल बी सेव्ड एंड युअर फॅमिली टू. दॅट्स इट. हालेलुया. हालेलुया. सो ताजो होप वाडयलो ताका भरपूर आनी सांगलें ब्रदर यू डोंट वरी, आय वील पुट इन प्रेयर. सो ताणें सांगलें ब्रदर आमी फाल्यां सोयनचो ट्रिटमेंटाक आमी वेता आनी ट्रिटमेंटाक आमी वेता, मातशें मागण्यांत दवर म्हणून. सो आय प्रेड ओवर हिम ओवर द फोन. ताजेर मागणें गेलें आनी ताका तूं वच ब्रदर म्हण धाडलें. रोखडेंच म्हणटा ते एक 1-2 विक्सान परत म्हाका फोन आयलो. सांगलें की ब्रदर फाल्यां आमचो टेस्टाचो रिपोर्ट येवचो आसा, सो मातशें ब्रदर मागण्यांत दवर प्लीज. कित्याक म्हणल्यार एक म्हणटा तें एक लास्ट ऑप्शन आमी ट्राय केला आतां, देवाची खुशी जावं दी. हांवें म्हणल्यार ब्रदर तुका 100% सक्सेस मेळटलें, तूं वच भावार्थान, तूं इतलो देवाचेर भावार्थ आसा म्हणटकूच तुका तें जावंकूच जाय तुज्या जिवितांत अशें म्हूण ताका सांगलें. सांगून नेक्स्ट डे इवनींग हांव घरा आयलो, म्हाजी घडयाळ काडून अशें मेजार दवरलें, पर्स काडून दवरलें, मेजार मोबायल दवरलो. दवरता मेजार मोबायल दवरता तेका फोन वाजूंक लागलो. हेच भावाचो फोन काडलो हांवें काडलो आनी म्हाजे भितर एक कॉन्फिडन्स 100% रिजॉल्व काडला. हॅलो ब्रदर, येस प्रेज द लॉर्ड अशें म्हणलें. ब्रदर प्रेज द लॉर्ड म्हणपाक लागलो. आय कूड हियर दॅट क्राय इन हीज वॉयस. एक क्राय, नॉट सॉरो बट इट द क्राय ऑफ जॉय. And he told me, brother, you are the first person I am calling just to tell you the result is positive.
my wife has conceived. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. मोगाळ बाबरेनो देवान आमकां अधिकार दिल्लो आसा, देवान आमकां पदवी दिल्ली आसा. मोगाळ बाबरेनो देवाचें उतर जें आसा न्हू, देवान दिल्लें उतर, ह्या उतरांत जेन्ना आमी बुडोवंक लागतलीं, मोगाळ बाबरेनो आतां सिंपल एग्जाम, आमी गोंया म्हणटकूच दे लॉट्स ऑफ बीचीस ऑल अराउंड अस, पूण थोडो लोक बिचीर वयता तेन्ना कितें करता, मातशें म्हणटा पांय भिजयता आनी भायर येता. थोडे आनीकूय मातशें मुखार वयता, दिमये बरोवन म्हणटा उदकांत मातशें हात पांय घालतात आनी येतात. आनीक थोडे आसतात कितें करतात, आपणाचें सगळें शर्ट बट सगळें काडून म्हणटा तें उदकान बरें डीप वयतात, बरें बूड मारून म्हणटात भिजोन ओले जावन भायर सरतात. देर इज अ डिफरन्स बिटवीन दीस पीपल. आतां हो भितर वचून ही हॅज एन्जॉयड द सी, ही हॅज एन्जॉयड द वेव्स, ही हॅज एन्जॉयड द सॉल्ट वॉटर, ही हॅज एन्जॉयड स्विमींग इन दॅट वॉटर. ती व्हडली व्हडली ल्हारां मारता तेन्ना एन्जॉय जावन खुशाल जावन आनी बोर आख्खो फूल ओलो जावन तो भायर सरला. बघा बाबरी न्हू, क्रिस्ती जिवीत म्हणटा तें हे भाशेन जावंक जाय. बेश्टे वचोन पांयां भिजोन आयिल्ल्या भशेन, दिमये पर्यंत उदक घेवन आयिल्ल्या भशेन, हात म्हणटा ते बेश्टे दर्याच्या उदकाक ल्हारांनी म्हणटा ते हात लायले आनी आयले, 2-3 शिपयो कलेक्ट केले, बोल्सान घातले आनी आयले, आनी 2-3 फोटो काडले बिचीर आनी आयले म्हूण जायना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिविताचें कितें कितें नाका जाल्लें आसा पळय, सगळें काडून उडोवन म्हणटा तें देवाच्या उतरांत म्हणटा तें बूड मारून बरें देवाच्या उतराच्या ल्हारांनी म्हणटा तें पेंवन म्हणटा तें भायर सरोन ओलें जावन म्हणटा तें भायर सरोंक जाय. दॅट इज वेन यू वूड हॅव एन्जॉयड लायफ इन युनियन विथ जीसस क्रायस्ट, इन द युनियन विथ द होली स्पिरीट. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी ती लायफान म्हणटा तें टुरिस्टा भशेन जावपाक जायना. गेले बरेच फोटो मारले, थोडे टुरिस्ट ते दर्या बिचीर वयता पळय ते तांच्या हातीन बाटल्यो आसता, सोरां आसता, आनी थोड्याच्या गोमट्याक गर्लफ्रेंड पासून लांबलोलें आसता, आनी तेंचो तो एक तरेचो लायफ तो. दॅट इज वन टायप ऑफ लायफ. बट थोडे आसताय, थोडे आसा बिचीर वयतात, चल आयज म्हणटा ते बिचीर म्हणटा हांव स्विमींग करून येतलो, पेंवन येतलो, बरो खेळटलो येतलो, आय विल एन्जॉय द सी इन आय विल कम. सेम वे वर्ड ऑफ गॉड इज लायक दॅट. सो देवाचें उतर म्हणटा तें एक नोद न्हू, देवाचें उतर एक दर्या न्हू, देवाचें उतर एक समुद्रा सारकें. हातून बूड मारता पळय तो मनीस बुडोवन वचोंक शकता. तेच भशेन आमी मोगाळ बाबरेनो देवाच्या उतरांत जेन्ना आमी बुडोवन वेतलीं, जेन्ना देवाच्या उतरांत भितर सरतलीं आनी बुडोवन उरपाक जाय, आनी ते समुद्रांतल्या भायर सरता तेन्ना मोगाळ बाबरेनो वी वील कम आउट विथ ऑल द क्वॉलिटीज एंड द गुडनेस एंड द फुलनेस ऑफ द ओशन वॉटर. वी वील कम आउट विथ ऑल द गुडनेस, power, strength and the anointing of the Holy Spirit that comes through the word of God. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. We need to be people like that. We need to be people like that. We need to be people like that. We need to be people who come out of the ocean of God, who come out of the ocean like love of God. पवित्र पुस्तकाची म्हणटा ती बरी नॉलेज, एक बरी नॉलेज ना म्हणटकूच लोकांचें म्हणटा तें सामकें नाश निसंतर म्हणटा तें भरपूर जाल्लें आसा. आय नो ऑफ अ पर्सन, आय नो ऑफ अ लेडी, मोगाळ भाव भयणीनो, ताका दोतोरांनी बा सांगलेलें कितें म्हणो, टोटली नो चान्स. एक पावट म्हाका खबर आसा, हांगासून मोगाळ भाव भयणीनो, एक दीस तेन्ना जगडीमान म्हजो प्रोग्राम चलतालो फ्रायडे सॅटर्डे संडे. एक दीस सांजचें म्हणटा तें आयतारा प्रोग्राम काबार जाता तेन्ना सडनली फोन पळयल्यार भरपूर मिस कॉल आसले म्हाजे फोनाचेर. एकलो टीम मेंबरान फोन केलो, तेजे बायल बरी ना पळय ती, ताची बायल म्हणटा पळय तें पेणजीम एक बरें व्हडलें प्रायवेट हॉस्पिटलान एडमीट आसलें. आनी एडमीट आसलें म्हणटकूच दोतोरांनी ताका सांगलें ताका तें स्टमक कॅन्सर ताका जाल्लें, स्टमक कॅन्सर. आनी स्टमक कॅन्सर जाल्ले उपरांत अशें जाल्लें की तेजें तें पोट काडलोलें, ऑपरेशन करून तेजें पोट काडलें आनी डायरेक्टली म्हणटा तें आतां हांगासून म्हणटा तें डायरेक्टली तेजे झोयो म्हणटा तें कनेक्ट केल्ले आसा, पोट काडून डायरेक्ट कनेक्शन केल्लें आसा. आनी कितें बारीक बारीक ताका खावचें पडटा, आमचे भशेन 3 पावट न्हय, पूण कित्याक डायरेक्टली झोयांनी वयता म्हणटकूच तें लिटल दे नीड टू ईट, बट थ्रू आउट द डे कितें खायत आसपाचें, तसली एक ताजी परिस्थिती. पूण जालें कितें, हे
पोट काडून पासून थंय ते ट्रिटमेंट चलताली दोतोर त्या हॉस्पिटलान आनी ती इतली दुकान कोश्टवताली. द पेन वॉज व्हेरी एक्सक्रुशिएटींग. द पेन वॉज व्हेरी व्हेरी बॅड. म्हळ्यार हांव थंय पावलो आनी ते भयणीक मेवलो. वॉट हॅपन्स? ब्रदर म्हणटा ट्रिटमेंट घेतल्यारूय म्हाका मरण, ट्रिटमेंट घेयना जाल्यारूय म्हाका मरण. कितें करूं हांव? म्हाका सांग. म्हजे लागीं जायना. ही दूख म्हजी इतली आसा, म्हजे लागीं सोंसूंक नजो. सो म्हणलें बाय कितें जाय तुका? वॉट यू वॉन्ट? म्हाका घरा वचूंक जाय. म्हाका घरा वचूंक जाय. हांव घरा वचून मेल्या पासून चलता. म्हाका नाका अशें. तेन्ना मोगाळ बाबा न्हू तें कोश्टवता. केंस बा सगळे गेल्ले आसा. तकलेक म्हणटा एक स्कार्फ बांदला. बारीक जाल्या सामके हाडां, हातीक दवरल्या हाडां मेळटा हातीक आनी कांय ना. सामकें म्हणटा ती कितें म्हणटा ती स्केलेटन कशें आसा. तोंड म्हण बावला सुकला टोटली काबार. तेन्ना बायगो म्हणलें दॅट इज अ टायम हांव चिंतूंक पडलो कितें म्हणो. हांव देवाचो वावराडी. बेश्टो येवन तेजें मागणें करून गेलो आनी दोतोर सांगता तें कर आनी दोतोर सांगता तेन्ना तूं घरा वच अशें तर म्हणून गेलो जाल्यार हांव म्हणलें वावराडी न्हू. हांव देवाचो वावराडी न्हू. कित्याक हांव देवाचो वावराडी कितें प्रीच करता? जेजून सुटका दिल्ली, जेजून पिकवणी दिल्ली, जेजून म्हणटा तें मेलोल्यांक म्हणटा तें पुनर्जिवंत केलो. असले तरेचें गॉस्पल म्हणटा हांव प्रीच करता. आनी असले तरेचें गॉस्पल जर हांव प्रीच करता जाल्यार हें गॉस्पल म्हणटा तें म्हाज्या जिवितांत संपूर्ण जावपाक जाय आनी ते जे कोणाच्या जिवितांत हांव प्रीच करता तांचे जिवितांत तें संपूर्ण जावपाक जाय. हांव स्ट्रेट थंय रावलो. ताजो घोव आसलो. हांवें म्हणलें बायगो सांग म्हणलें फाल्यां दोतोराक. फाल्यां सकाळीं फुडें म्हणलें डॉक्टर येतलो रावंड्स मारपाक. डॉक्टराक सांग डॉक्टर गिव मी माय डिस्चार्ज. आय डोंट वॉन्ट टू स्टे हियर एनी मोर. येस ब्रदर म्हणपा लागलें. थँक्यू ब्रदर आय वील डू दॅट. म्हाका तुज्या तोंडांतल्यान एक उतर जाय. सांग म्हणलें दोतोराक आय वॉन्ट माय डिस्चार्ज. आय वॉन्ट टू गो होम. कित्याक म्हणल्यार हॉस्पिटलान रावलां तूं. तुका इंजेक्शन मेडिकेशन हें सगळें दिवनूय तुजें दूख उणें जायना आनी इतलें लाखांचें ट्रिटमेंट करून पासून जिविताची गॅरंटी ना जाल्यार हें कसलें ट्रिटमेंट? हेजी तुका गरजूच ना. तेजे पावटीचे म्हणटा तूं घरा वच आनी तूं हॉस्पिटलान वचचें घरा मोर नो प्रॉब्लम बट गो. सांग ते दोतोराक म्हणलें डॉक्टर आय वॉन्ट टू गो होम गिव माय डिस्चार्ज. तेजेर बरें मागणें केलें हांवें. तेजे उपरांत ताका बरेंच मागणें थंयसर राती बरी मागणें करून देवा लागीं मागणें केलें आनी ताजें कितें आसा पळय तें सगळें तें कॅन्सर डिमन्स हें तें सगळें डिलिव्हरन्स प्रेयर करून कितें आय मीन कितें कसलें मागणें हांवें करूंक जाय पळय तितलें मागणें ताका करून हांव गेलो घरा. म्हाका बाबरी न्हू तेजे उपरांत म्हाका व्हडली नॉलेज ना कितें जालें पळय तें. एक 1 विकान म्हाका फोन येयलो कितें म्हणून ताजो घोवाचो. अरे ब्रदर म्हणटा तूं हूंय या कितें जालें? म्हणटा आसा पणजे कितें जालें? नो माय वायफ वॉन्ट्स टू मीट यू व्हेरी बॅडली. म्हाजी बायल तुका मेळोंक सोदता म्हणपा लागलें अर्जंटली. आय वॉन्ट टू मीट. हूंय या म्हणजे पेन्जीम ऑफिसान आसा तूं यो अमके टायमार यो हांव तुका तेन्ना मेळटा म्हणून. मोगाळ बाबरी न्हू ही भयण म्हाका मेळपाक पणजे ऑफिसान आयली आनी येयला लिफ्टान ताच्या घोवा वांगडा लिफ्टान चडला. मातशें ट्रीप जावन मातशी भायर पडली मागीर उठली. मोगाळ बाबरे न्हू ऑलमोस्ट उणेंच म्हणटा तें एक 20-25 मिटर 30-40 मिटर या चलोन येयला म्हाज्या ऑफिसान. म्हाजे मुखार येवन बसला आनी हांव रावलो तेजे खातीर आनी तेका विचारलें हे यू लूक गूड. कित्याक म्हणल्यार तें म्हणल्यार तोंड फुल्ललें हात बात कितें बलून कशें फुल्ल्या भाशेन आसलें आनी ओडकोंक पासून ताका विसरलो. बरें दिसतालें गुडगुडीत. हांवें म्हणलें बायगो कशें आहा तूं? ब्रदर म्हणटा तूं थंयसर राती मागणें करून गेल्ले उपरांत त्या ज्या खंयच्या दुखींत पेनान हांव फडफडलें पळय दॅट एंटायर पेन लेफ्ट मी एंड वेंट अवे. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. ती दूख बंद जाली म्हणपा लागलें. दूख बंद जालें. नेक्स्ट डे मॉर्निंग डॉक्टर येयलो. डॉक्टर 8 सुमार येयलो आनी हांव रावलोलें म्हणटा दोतोर येवसर. दोतोर येयना फुडें दोतोराक सांगलें दोतोर म्हाका तुजे ट्रिटमेंटाचें म्हणटा देव बरें करूं आय एम फिलींग गूड बट हेजे फुडें म्हणटा 1 मिनीट ह्या हॉस्पिटलान म्हाका रावपाक नाका.
हे वॉट हॅपन कित्याक तुका अशें जालें तें ना डॉक्टर म्हणपाक लागलो तेजे ऑलरेडी 3 किमो जाल्ले किमो ट्रिटमेंट म्हणटा ताका किमोथेरपी आनीक 3 तुवें घेवपाक जाय दोतोर म्हणपाक लागलें तें सगलें कितें करपाचें मागीर पळयना आयज म्हाका डिस्चार्ज जाय कित्याक कोणें सांगलो कितें नो माय ब्रदर हॅड कम म्हणपाक लागलें माय ब्रदर केम तो प्रिचर ताणें म्हाका सांगला घरा वच म्हणून एंड आय वॉन्ट टू गो होम म्हाका म्हाज्या घोवाच्या पासून म्हाका आयकोंक नाका आय वॉन्ट टू गो होम इज आय वॉन्ट टू गो होम तो मागीर रोकडो वयर सकयल जालो ना तूं कितें अशें गेलें जाल्यार तुज्या लायफाक मागीर तूं अशें जावंक शकता मागीर तें म्हणपाक लागलें हांगा रावन कितें गॅरंटी म्हाजी हांगा रावन ह्या हॉस्पिटलान रावन कॅन यू गीव मी अ गॅरंटी टू माय हजबंड म्हाजे फॅमिली की आपूण सामकें बरें जावन घरा वयतलें पळय तें फूल बरें जावन घरा वयतलें तूं गॅरंटी दिता म्हाका पळय ट्रिटमेंट तो आपणाचें उलोवपा म्हाका नाका दोतोर म्हणपाक लागलें स्ट्रेट रावलें ना जाल्यार आपूण बेडांतले उडी मारता आनी वयता म्हणपाक लागलें म्हाका नाका आनी तें ऑलरेडी देंवलें तो दोतोर म्हणलो वेट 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 म्हणून नाका तें म्हणपाक लागलो नर्सींग सांगलें ताका रोखडें डिस्चार्ज बरोवन दिलें ताका आनी तेजे घोवाक कितें जालें कितें प्रॉब्लम ते घोवान म्हाजेर घातलें कितें म्हणून ना तो ब्रदर येयलो तो प्रेयर एकलो मागणें करपाक वयल्यान म्हाजें नांवूय सांगलें ताका ब्रदर अमलेश म्हणून येयल्लो प्रेयर केलें ताणें सांगलें गो टेक अ डिस्चार्ज एंड गो अवे तो तकलेर मारूंक लागलो दोतोर हे सगळे अहेत करूंक भोंवताय आतां लोक सगळे आनी मागणें करून लोकांक अशें धांवडायतात मागीर लोक मोत्ता आनी मागीर आमचेर येता गेलें ओके फायन देन शी इज टेलिंग मी तेन्ना तें सांगपाक लागलें ब्रदर ते डिस्चार्ज ताणें बरोवन दिलें म्हाजे लागीं म्हणटा तें बेडार बसोंक जायनासलें बेडाचेर म्हणटा तें म्हजे लागीं कांयच जायनासलें पूण ते दिसा सकाळीं म्हणटा बेडा वयलें देंवोन म्हणटा हांव म्हणटा सगलें न्हेसोन तयार जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड फूल तयार जालें म्हणटा न्हेसोन तयार जालें म्हाज्या घोवान म्हाका गाडयेन घालून रिक्षान घालून मागीर गाडयेन घालून म्हाका व्हेलो आनी पूण त्या दोतोरान एक सांगलें बाय गो तूं वच इतलें 3 किमोथेरपी घेवपाक जाय इतलें तुवें तें मेडिकेशन्स घेवपाक जाय हें सगलें तुवें घेवपाक जाय आनी हे वचोन टायम टू टायम 3 म्हयन्यांनी यो आनी म्हाका दाखय कितें पळय तें फॉलोअप करुया म्हणून हांवें ओके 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 डॉक्टर म्हणलें आपूण गेलें म्हणटा घरा ब्रदर हांव गेलें ऑलमोस्ट 1 वीक हांगा आसा घरा आतां हांव म्हाजे बॉडीन पेन ना कसलीच दूख ना कसलेंच वॉमिटींग सेन्सेशन ना कसलेंच विकनस ना हांव घरान चलून म्हाजें कामां करता मातशें वीक आसा खरें पूण हांव मरता तशें घरान ना घरान बरें आनी सामकें बरें भशेन आसा हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड मागीर तेणें एक चॅकबूक काडलो चॅकबूक काडून ते चॅकबुकान ताणें एक एमावंट बरोवन दवरला 1,65,000 कितें एमावंट बरोवन दवरला आनी सांगपाक लागलें ब्रदर हे पयशे म्हणटा आपूण शालोम लायफ मिनिस्ट्रीन हांव हे पयशे घालता हांवें इतले व्हडले पयशे केन्ना पळोवंक ना मिनिस्ट्रीन कोण दिता पळय तो हांव शॉकाक पडलो कितें ना आयक म्हणपाक लागलें ब्रदर म्हाजें आनीक 3 किमोथेरपी जावचे आसा ताजे इतले पयशे डॉक्टराचे फीज इतले मेडिसिनाचे इतले हॉस्पिटलाचे इतले हे सगळें कॅल्क्युलेट केल्यार 1,65,000 सुमार म्हाजे ते पयशे जाता हे दिसांनी हे नेक्स्ट 6 मंथ्सान ना 3 उरलेले 3 म्हयन्यान हांवें हें मोडपाक जाय बट हांवें कितें चिंतलां ब्रदर म्हणपाक लागलें हांवें कितें चिंतलां देवान म्हणटा एकेच रातयान म्हणटा म्हजें दूख बा काडून उडयली आय एम नॉट फिलींग सीक पिडा रोग कितलेंय म्हाजे भितर आसूं आय एम नॉट वरीड आय एम नॉट फिलींग सीक आनी म्हजो भावार्थ हांवें देवाक दाखोवचो आसा जाल्यार देन हेज्यान बरें वाट आनी कांय ना हे पासत हांव वडखता हांव स्वत मानता मानून घेता की देवान म्हाका कॅन्सराच्या पिडेंतलो म्हणटा देवान म्हाका मेकळो केलो आनी देवान म्हाका पिकोवणी दिली आनी हे पासत हे फुडलें ट्रिटमेंट कितें आसा पळय तें ट्रिटमेंटाचें दुडू म्हणटा हांव देवाच्या वावरान घालता आनी देवाच्या वावरा उदेशी आनीक भरपूर लोकांक पिकोवणी मेळोवन दी हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांवें म्हणलें सायबा बोगोस असलो भावार्थ म्हणलें म्हजे लागीं पासून आसपाक ना देवाचें उतर प्रीच करून बसून ताणें ते पयशे दिले मागणें करून ताका धाडलो 3 म्हयन्यान परत तेणें फोन केलो म्हाका बेगा कशें आहा तूं हाव आर यू दीस एंड दॅट तें विचारपाक पासून भिरांत दिसता पूण विचारचें पडटा न्हू सो हाव आर यू
that time ताणें फोनाचेर ब्रदर प्रेज द लॉर्ड म्हूण बोलले. हाऊ आर यू ब्रदर म्हूण बोलले. हांव दोतोरा कडेन रुटीन चॅकअपाक म्हण कित्याक घोव म्हाजो त्रास करपा लागलो आनी दोतोरूय फोन मान म्हाका आपयता. सो रुटीन चॅकअपाक हांव गेल्लें आनी त्या रुटीन चॅकअपान दोतोरान म्हणटा तें म्हाजें सगळें ब्लड टेस्ट सिटी स्कॅन हें तें सगळें केल्लें आसा आनी केलें. आनी तुका सांगू ब्रदर म्हाजे रिपोर्टार खंयच म्हणटा तें कॅन्सराची नामो निशानी ना आनी त्या रिपोर्टाचेर म्हणटा तें 1% नेगेटीव कांय ना. माय बॉडी इज टोटली नॉर्मल इन द नेम ऑफ जीसस. हालेलुया. कम ऑन लाउड हालेलुया. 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 हे भयणीक हांवें दिल्लें एकूच देवाचे उतराचेर आधारीत मागणें. दीस आनी रात हे तें मागणें करतालें आनी जितलो वेळ ताजे लागीं तें बायबल वाचूंक जाता पळय तितले वगत तें वाचतालें आनी ताजे उपरांत तेजे उशा कुशीक तें दवरतालें. म्हाका बाबय न्ही न्हू ही मॅटर जावन ऑलमोस्ट आतां 15-16 वर्सां जाल्लीं आसा. शी इज परफेक्टली फायन. देवाक आर्गां. देवान व्हडल्यांतलें व्हड काम केल्लें आसा. आय वॉन्ट टू टेल यू ऑल्सो and I want to tell each and every one of you, if God is at work, believe me, God is really at work. He knows what has to be done. The need of the hour today in our life is the word of God. Amen. It is in the word of God the power is there. Yeah? The word of God, Jeremiah 23:29, is my word not like fire, like a hammer that shatters the rocks. म्हणल्यार कितें देवाचे उतर म्हणटा उजो अग्नी उजो एक मोडतेला भशेन एक हथोडी भशेन म्हणल्यार कितें जें खंय म्हणटा तें पोद्वेन शक्तीन देंवंक जाय देंवता तेन्ना थंय म्हणटा सगळें चुरो जावपाक जाय. जें खंय म्हणटा देवाचें उतर देंवता आनी कितें तर लासून काडचें आसा जाल्यार हें उतर वेता म्हणटा आनी तें आख्खें लासून काडटा. म्हाका बाबय न्हू तुजे कुडींत आनी म्हजे कुडींत नाका जाल्ले पिडा रोग दुयेंसां तर आसा. डॉक्टर्स म्हणटा ते कॅन्सर जाले ताका रेडिएशन दिता कित्याक ती पिडा लासून काडचे खातीर. रेडिएशन्स दिता किमोथेरपी दिता रेडिएशन दिता ते ट्युमर लासून काडचे खातीर ते कॅन्सर लासून काडचे खातीर ते कॅन्सराचे सेल म्हणटा ते लासून काडचे खातीर. म्हाका भाव भयणीनो देवान दिल्लें उतर गॉड इज फायर. गॉड इज अ consuming fire. या देवाचे उतराचेर तर आमी दीस रात नियाळ करपाक लागली. हो देवाच्या उतराचो अभिषेक तर आमच्या जिवितांत आमच्या कुडींत आमच्या रक्तांत आमच्या मांसांत तर मेळटले जाल्यार आमच्या मांसांत आसा पळय ते कॅन्सर आमच्या मांसांत आसा पळय ते कॅन्सर सेल्स आमच्या मांसांत आसा पळय ते एड्स ट्युबरक्युलोसिस नाका जाल्यार थायरॉयड प्रॉब्लेम हे प्रॉब्लेम कितें आसा सगळें म्हणजे ह्या देवाच्या उतराच्या अभिषेका वरवीं उत्पन्न जावन येता पळय ते उज्यान सगळे लासून वयतले 100%. सगळे लासून काबार फुल लासून काबार कांयच उरचें ना. नो चान्स. गॉड इज अ कन्ज्युमिंग फायर. देवाच्या तोंडांतल्यान आयिल्लें एक उतर. रिमेंबर आयज हांव तर तुमचे लागीं देवाचें उतर उलयतां. हे उलयलें दीस इज रेमा वर्ड उलयल्ले उतरांत म्हणटा पदवी अधिकार शक्ती आसा आनी ह्या उतरा वरवीं उत्पन्न जाता पळय तो अभिषेक तुमच्या भितर म्हणटा तो उजो उत्पन्न करून त्या उज्यान म्हणटा तें नाका जाल्लें आसा पळय तें लासून भस्म करून काबार करून देव उडयतलो आनी एक नवी कूड नवी सृश्टी कसो देव तुका आनी म्हाका करून उडयतलो. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका बाबली न्हू आमच्या लायफान आमी पळयता देर आर सर्टन थिंग्स वी नीड टू ब्रेक तेन्ना हातोडीचो उपयोग यूज करता. देर आर सर्टन थिंग्स वीच वी नीड टू बर्न उज्याची गरज पडटा थंय आमी उजो उपयोग करता. तेच भाशेन आमच्या ओत्मीक जिवितांत आमच्या पर्सनल लायफान आमकां केन्ना केन्ना आमच्या ओत्मीक जिवितांत उज्याची गरज पडटा. तेन्ना लायटर घे कॅन्डल घे आनी उजो पेटोवलें म्हण जावचें ना. आमकां तसले उज्यान कांय जावचें ना. स्वर्गारसून देंवता पळय तें देवाच्या सिंहासनाचेर आसा पळय तें देवा कडच्यान सुरू जावन देवा कडच्यान भायर सरता पळय तो उजो आमकां जाय आनी तो उजो आमकां देवाच्या उतरा वरवींच फावो जातलो. दॅट्स इट. नथींग.
This fire is God. This fire comes from God. My dear brothers and sisters, if we have the faith and tell that if somebody watching me, if there is a sick person watching me, if there is a cancer patient listening to these words of God, then remember one thing. When you listen to God's word, and as you're receiving God's word, tell yourself, tell your body, tell तुझे कुडीक तू सांग हांव देवाचे उतर आयकतां. देवाचे उतरांत उजो आसा. वो उजो म्हज्या कुडींत भितर सरता तेन्ना नाका जाल्ले म्हणटा ते ह्या उज्या वरवीं लासून वयतले. म्हाजी कूड नितोळ जातली, म्हाजी कूड नितोळ जातली, म्हाजी कूड निर्मळ जातली. म्हाजे कुडीक देव पेकोवणी दिता आनी हांव देवाच्या पेकोवणेन जियेतां. स्टार्ट कन्फेसिंग दिस. बिलीव मी, in no time every medication will be gone away from your life. Hallelujah. Everything will be gone away from your life. No doubt about it. It will be gone away. We just need to implement it very, very seriously in our life. Yes. Hallelujah. Come on. Hallelujah. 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 Praise the Lord. आमी आमचे कुडीक सांगूंक जाय. We need to tell our body. We need to tell our body. मोकळ बंद जाना आदाम आनी एवेक म्हणटा देवान रचून काडलो. When God breathed his breath into the nostrils of man, he became a living being. देवाच्या श्वासान, in his word, in his breath, man became a living being. ताजे कुडींत रगत नसले, रगत उत्पन्न जालें. ताजे कुडींत आत्मा नसलो, आत्मा उत्पन्न जालो. ताजे जिवितांत प्राण नसलो, प्राण आयलो. सगळे कुडीचे सगळे भाग म्हणटा ते, अंग आणि भाग म्हणटा ते, सगळे म्हणटा ते काम करूंक लागले. That's how it is. Ezekiel 37, मोकळ बाबा न्हू, एक दीस देव इजिकेल प्रवादी लागीं उलयता आनी पर्वताच्या व्हडल्या हायटीर ताका उबो दवरलो आनी ताच्या खाला म्हणटा ती एक बरी व्हडली व्हॅली, व्हडली व्हॅली, सरभोंवतणी सगळे दोंगर आनी खाला म्हणटा ती व्हडली व्हॅली. आनी कसली व्हॅली म्हणल्यार ती सगळे म्हणटा ती हाडां आसा, कुसलोले हाडां, विरून गेल्ली हाडां, सगळे काबार जाल्ली हाडां, 1000 वर्सांची थंय हजारांनी पडलेली आसा. तेन्ना देव इजिकेलाक विचारता, तो प्रवादी आतां देवाचो मनीस, देवाचो वावराडी, देव इजिकेलाक विचारता, कितें म्हण विचारता, ही हाडां म्हणटा ते जिवंत जावंक शकता काय? कॅन दीस बोन्स कम बॅक टू लायफ? आतां इजिकेल प्रवादी, तेजे दोळ्यांक दिसता हाडां, पूण देव विचारता की ती जिवंत जावंक शकता काय? एके वतान देव उलयता, दुसरे वतान हाडां. कितें म्हणचें? ही वॉन्टेड टू बी सेफ. ही सेड, सायबा तुका बरी खबर आसा. येस. तेन्ना देव ताका सांगता, वचोन म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा ह्या हाडांक परगट, परगट म्हणटा. हांव म्हणटा परगट कर म्हणटा. देवाचें उतर म्हणटा हाडांक तूं परगटूंक लाग म्हणटा. तेन्ना म्हणटा सगळे हाडां एक जातली, मांस येतले, शिरांतरां येतली, कात येतली, हें सगळें जावंक लागतलें आनी मनीस तयार, मनीस रेडी जातलो. अशें म्हणना फुडें हो वयता, देंवता सकयल, दोंगरा वयलो देंवन येतात, ओत्मो ताका देंवयता आनी हो देवाचें उतर परगटूंक लागता. देवाचें उतर परगट्टा तेन्ना मोगाळ बावली न्हू, खंय खंय मोडलोली, तुटलोली, फुटलोली हाडां वाडां खंय खंय त्या वेलींत खंय खंय शिपडोन पडलेली पळय, सगळीं आपणाच्या हाडां लागीं पयलीं येवपाक लागली. एक आवाज सो जावपाक लागलो, हाडां झरकटा पळय तो आवाज आयकूंक येवपाक लागलो आनी आपल्या हाडां लागीं ती येवन मेळ्ळी आनी सगळीं पयलीं स्केलिटन सगळीं एक कनेक्ट जालें. ती हाडां सगळीं एक जायना फुडें, ताजे उपरांत त्या हाडांचेर शिरंतरां उत्पन्न जावन आयलीं. ताजे उपरांत मांस आयलें, म्हणल्यार कितें ऑर्गन्स, किडनी, लिवर, हार्ट, हें तें सगळें तयार जावन त्या हाडांचेर येवन बसलीं. बसले उपरांत मांसान म्हणटा तें फूल जालें. ताजे उपरांत कात आयली, मनीस रेडी जालो, पूण मोडें कशें आसलो. तेन्ना देव ताका सांगता, जिविताच्या ओत्म्याक म्हणटा हुकूम दी आनी तो ओत्मो तांचे भितर देंवतलो. आनी तो ओत्म्याक उलो मारता तेन्ना हो ओत्मो येवन त्या तयार जाल्ले उत्पन्न, नव्यान उत्पन्न जाल्ले कुडींनी हो ओत्मो भितर सरना फुडें तांकां जिवीत प्राप्त जाता आनी सगळीं उबी रावन देवा खातीर एक सेना कशी ते तयार जातात. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. असलें तरी मोगाळ बाय म्हणून एक काम तर करचें आसा.
एक मनशाची हाडां पासून काडून तयार करून ताका आर्टिफिशियल मांस घालून हें घालून तें घालून सगळें केलें जाल्या पासून ताचे भितर जीव येवपाचो चान्सूच ना. आनी आर्टिफिशियल जीव पासून कितें घालून अल्टिमेटली मेळटलो कितें, एक इलेक्ट्रॉनीक रोबोट. इलेक्ट्रॉनीक रोबोट तो असो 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 चलतलो इतलेंच. तुजे सारको म्हजे सारको आसचो ना. म्हाका बाबरी न्हू, देवाचे उतरान झरकोटून गेल्ली, मोडोन गेल्ली, तुटोन गेल्ली हाडां, शिंपडलेली हाडां इन द व्हॅली, हजारांनी इन द व्हॅली देवा फॉलन. जे खंय ती तकलेचे हाड एके सायडीक, बोटाची हाडां एके सायडीक, पांयाची भेणाची हाडां एके सायडीक, सगळें म्हणटा उतर, देवाचे उतर त्या जाग्याचेर पडना फुडें, त्या हाडांचेर देंवना फुडें. ती हाडां आसा पळय ती एक्टिवेट जावन आपणाची हाडां सोदूंक लागता. ती हाडां सगळीं एक जायना उपरांत ऑटोमॅटीक त्या हाडांतल्यान भितरल्यानसून शिरंतरां उत्पन्न जावन भायर येता. ताचे उपरांत मरे मांस त्या हाडांतल्यान भायर सरून सगळे ऑर्गन्स रेडी जाता. आख्खे मांसान भरून काडल्या उपरांत त्या मांसाचेर देव ताका एक लेयर कोटींग घालता. स्कीन रेडी जाता, एक मनीस रेडी जाता. आनी ताचे उपरांत जिविताचो आत्मो ताका फावो जायना फुडें. एक जिवंत मनीस, एक व्हडली सेना फौज तयार जाता आनी देवा खातीर उबी जाता. मोगाळ बावली न्हू, आयज पासून आमचे केन्नाय हाडांक फ्रॅक्चर जाता, हें जाता तें जाता, हाडांक विकनस मेळटा, दोतोर लागीं वयता तेन्ना दोतोर हे तरेचे कॅल्शियम घे, हे तरेचे म्हणटा ते विटामीन डी घे, हे तरेचे प्रोटीन घे, हे तरेचे म्हणटा ते आयर्न विटामीन घे, हे तें घे, सगळें घे. फॅन्टॅस्टीक, घेयलें म्हणून प्रॉब्लम ना. पूण मोगाळ बाबरे न्हू, पवित्र पुस्तक म्हणटा हे सगळे विटामीन, ही सगळी शक्ती, ही सगळी पदवी देवाच्या उतरांत लिपलोले आसा. Amen. Amen. Give the Lord a mighty hand of praise and glorify the name of God. So मोगाळ बावरे न्हू, देवाचे उतर. That is why God says हे उतराचे नियाळ कर. केन्ना? दीस आनी रात नियाळ कर. तेन्ना तुका कळटलें तेजी महिमा, तेन्ना तुका कळटली तेजी पदवी, तेन्ना तुका कळटलें तेजो अधिकार आनी तेजी शक्ती. आनी ताचे उपरांत त्या उतरा प्रमाणे तूं जियोंक लागतलो. आनी जेन्ना केन्ना तूं त्या उतरा प्रमाणे जियोंक लागतलो तेन्नाच म्हणटा सगळे तरेच्या आशिर्वादान देव तुका आनी म्हाका भरून काडटलो. Amen. Hallelujah. Come on, hallelujah. Praise the Lord. Mogal Babarino. Today's day I'm going to dedicate for healing. Okay, today's day I'm going to dedicate for healing. Pekoni khatir magane koriya. To jo kon TV chair na YouTube chair be program ma pulaitat poidi. Mogal Babarino. Pray for healing. If you are in need of a healing, I'll tell you one thing. As you are listening to the word of God, your healing has already started. And before we finish the program, your healing will be totally complete in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.